नमस्कार माझ्या गोंयकारांनो. आज हांव तुमच्या मुखार घेवन आयला ह्या केरी गांवचो आनी एक व्हिडिओ. हो खूब बारीक केला कित्याक लाँग व्हिडिओ पळोवपाक सगळ्यांक टायम आसना. आणि लास्ट टायम हांव जेन्ना गेल्लो ती लिंक सकयल तुमकां मेळटली, तुमी पळोवपाक शकतले. तर त्या वेळार परिस्थिती मातशी वेगळी आशिल्ली आणि ह्या वेळार परिस्थिती खूब वेगळी आसा, कारण आतां भरपूर पावस पडत आशिल्लो. तर चला पळोवया. आणि मुद्दाम हो चॅनल सबस्क्रायब करा की तुमकां फुडले अपडेट मेळत रावतले. हो पळया, सगळ्यात पयलीं आमकां हांगा फेस करचें पडलें तें रातीं भरपूर पावस जाल्लो आनी हें जें उदक आसा तें रस्त्याच्या वयल्यान सुद्दां व्हांवलें आनी त्या वेळार मोठमोठीं झाडां ह्या रस्त्यार येवन पडिल्लीं. ती आमी सायडीन काडली. तेच्या नंतर आमी पावले ते हांगा गाडयेचो हो लास्ट स्टॉप, हांगा कार पार्क करपाची. आनी ही जी न्हंय ती सुद्दां लास्ट व्हिडिओन तुमी पळयली आसतली की कितली क्लीन आशिल्ली. तर आतां पावस पडल्या कारणान उदकाचो कलरूय चेंज जाला. आमी ह्या न्हंयचेरच एक बारीक फूटब्रीज आसा लोखंडी, तो क्रॉस केलो आनी आमच्या हांगच्यान जी कितें चलत वचपाची जी जर्नी आसा तर ती सुरू जाली. हांगा तुमी पळयलें आसतलें आतांच की भरपूर पावस पडल्या कारणान एकच जाग्यार सायडीन अशे आमकां 5 वॉटरफॉल्स पळोवपाक मेळ्ळे. त्यानंतर आमी हांगा थोडो वेळ रावले कित्याक आमचे बरोबरचो एक भुरगो फाटीं उरिल्लो, सो तो आमकां जॉइन जाता म्हटल्यार एक 5 मिनटां रावले. आणि मागीर आमी पावले ते ही सगळ्यात मोठी न्हंय थंय वता आसतना जी क्रॉस करची पडटा ती. हें तुमी उदक पळोवन दवरा कित्याक रिटर्न येता आसतना हांगा कितें परिस्थिती जाल्ली ती तुमकां कळटली. हें क्रॉस केले नंतर आमी गांवांत पावले. थंय एक वरभर रावले आनी रिटर्न जर्नीच्या वेळार तेन्नाचो हो व्हिडिओ आसा पळया. हांगा वता आसतना कांयच उदक नाशिल्लें, पूण अचानक व्हडलो पावस आयलो आनी हांगा भयंकर उदक आयलें. तर त्या उदकांतल्यानच आमकां क्रॉस करचें पडलें आनी दुसरो ऑप्शनच नाशिल्लो. त्यानंतर हांगा वाटेर हांगाय वता आसतना कांयच उदक नाशिल्लें. जस्ट एक फूट म्हणजे एक वेंतभर सुद्दां उदक नाशिल्लें. तर तें पळया तुमी आतां कितलो फ्लो वाडलो तो. आनी भंय दिसता, व्हिडिओचेर तितलें कळना, पूण उदकाची स्पीड भयंकर आशिल्ली. त्या कारणान खूब सांबाळून आमी हें क्रॉस केलें. अशें 2 कडेन आमकां ही परिस्थिती आयली की उदकांतल्यान फुडें वचपाची. तें जाले नंतर आमी परत पावले ते त्या ब्रिजा कडेन, जो ब्रिज उदक तुमी पळयल्लो काही मिनटां भरा पयलीं, की थंय उदक कशें आशिल्लें आनी आतां पळया. उदकाचो फ्लो वाडलो, उदक वाडलें, कलर चेंज जालो आनी खूब भयानक परिस्थिती आसा, की थंय जेन्ना आमी ही रिवर क्रॉस करता तेन्नाच ही परिस्थिती कितें ती आमकां कळटा. एक्चुअल व्हिडिओचेर तितलें कळना. तरी सुद्दां तुमकां हो दाखोवपाचो ल्हानसो प्रयत्न. मागीर तें क्रॉस केलें आनी अशे तरेन आमी सकयल पावले. हो टोटल 4.5 किलोमिटरांचो ट्रॅक.